कोलवा बिचार आसात आनी कोलवा बिचारची रोषणाय पळोवन तुका प्रश्न पडटा कितें तर गणेशोत्सवा निमतान हांगा विसर्जनाची तयारी चल्ल्या। गणेश फाल्यां येता आमचो 1.5 दिसांक विसर्जन जाता। त्या 1.5 दिसांची विसर्जन तितल्याच खूब धडाक्यान जावचें आनी खूब उदकान तो भितर ताका पावोवची अशी कल्पना आमच्या आमदाराची आशिल्ली आनी ती कल्पना ताणें साकार केल्या। 1.5 दिसाचो गणपती 5 दिसाचो 7 दिसाचो अक्षरशः सार्वजनीक गणपती हांगा येतात आनी ह्या गणपतीचें विसर्जन करपा खातीर इतली जतनाय घेतल्या आमच्या आमदारान। ताणें ट्रस्टीच्या लोकांकूय ती उबें केलां आनी व्हडी तयार दवरल्या। विसर्जन प्रत्येकान आपलें करचें काठारच आनी मागीर ती मूर्त ताणें आपल्या ट्रस्टीच्या लोकांक दिवची जेणे करून ते व्हडे व्हरून पयस उडयतले। हाचें कारण म्हळ्यार कितें जाल्यार पर्यावरणाचो विचार आमी करतात खरो, पूण म्हाका सांगपाक वायट दिसता की जे सरकारान तातूंत चडांत चड लक्ष घालून ह्यो ज्यो मुर्त्यो आसात ह्यो मुर्त्यो शाडू मातयेच्योच करूंक जाय आशिल्ल्यो, पूण आजुनूय ते आमकां दिश्टी पडना। हे विसर्जन जातकच दुसऱ्या दिसाक जे कांय दिश्टी पडटा ते तातूंत आमची आस्था मात दुखावता आनी ही दुखावू नये म्हणून आमच्या आमदाराक चडांत चड जतनाय घेवपाचो यत्न केला। पण म्हाका सगळ्यांक सांगचें दिसता की तुमी आमकां हातभार लायात, मदत करात आनी आमचें विसर्जन बरे तरेन गणपतीचें जावनी अशें हांव तुमचे सगळ्यां कडेन मागणें करतां। थँक्यू। गुड इवनिंग। आज आमी बाणाले तोळेबांदार आहात आनी तुम चयताय की आमी सदांचे भाशेन एन्युअल बाणाले तोळेबांद आमी विसर्जना पासत गणेश विसर्जना पासत आमी निटयल्लो आहा। तेच भाशेन आमी आमगेले कोलवा बीच एंट्रन्स ती एंट्रन्सूय आमी रेडी केल्या ताकी कोलवा जे कोण डिवोटीज वयताय ते विसर्जन करपाक आमी थिंगाय सगळो अरेंजमेंट केल्लो आनी आमी कार्मोना इगोजी फाटल्यान आनी कार्मोना तामदेक हे 2 जाग्यांनी विसर्जनाची तयारी केल्ली आहा। तशेंच काबेलोसीम जांगदार हिंगाय आमी तयारी केल्ली आहा। सो हे फाटी 5 जागे आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमगेले जे हिंदू भाव भयण्यो ज्यो आहा जे कोण गणेश चतुर्थी सेलिब्रेट करता आनी जे कोण विसर्जन जे जागे आहा ते आयडेंटिफाय करून आमी हे जागे तांकां निटोवन दिल्ले आहा। द होल आयडिया इज कम्युनिटी इनवॉल्वमेंट आनी कम्युनिटी जे फेस्टिवल्स करताय त्या कम्युनिटी फेस्टिवल्सांक आमी एक बूस्ट दिवपाक तेंको दिवपाक आनी ह्यो सगळ्यो आमी तयाऱ्यो आज घडून गेल्ल्या। आज आमचे बराबर आहाय आमगेले महालक्ष्मी देवळाचो प्रेसिडेंट, आमची टीचर आनी आमचे जे आमी बाणाले आमदार उत्सव समिती ही जी घडून हाडली ताजे वांगडी आसात।
तेच भाशेन फाटल्यान आमचे बळार आहा आमगेले दृश्टी जे दृश्टीन हे फाटी गणेशाक आमकां सपोर्ट दिवपाक ते मी तेंको दिल्लो आहा. आमगेले मेंबर आहा आनी हिंगा तोळेबांदार आमकडे 3 दृश्टीचे मेंबर आसतले, एक सुपरवायझर आनी 2 व्हॉलंटियर्स. तशेंच कडेन कोलवा 4 दृश्टी गार्ड्स आसतले टू हेल्प अस इन टेकिंग दी गणेश आयडल अ लिटल बीट अहेड, ताकी तो सपोर्ट दिवपाक आमगे जे डिवोटीज येतले तेमी एक पाट विसर्जन केलें म्हणटरी तो गणेशाचो आयडल मातशें उदकांत मातशें भितर वचोन दिवपाक हे आमकां दृश्टी सपोर्ट करतले. हेजे भायर जे आज आमी ऑर्गनायज केल्ल्या ही पाटी गणेशाक ती आमची टिचर जी आहा ती मुखार उलयतली. गणेशोत्सवाच्या निमतान आमच्या आमदारान एक व्हड स्पर्धा दवरिल्ली आसा. ही स्पर्धा पयले फावट आमच्या ह्या बाणावलीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. आमी सगळीं उत्सवान सामकी थपथपलेलीं आसात, बरें दिसता. आनी ही स्पर्धा जावन आसा ती आमच्या बाणावलीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक मर्यादीत आसा. तातूंत ताणें गणपतीची जी आरास करतात ती आरास, वयर माटोळी आसता ती माटोळी अशें सगळें करून तांणी स्पर्धा दवरिल्ली आसा. ही स्पर्धा कौटुंबीक आसा, कुटुंबाचो गणपती, सार्वजनीक गणपतीक हातून आमी भितर घेवना, फकत कुटुंबाचो गणपती. आनी तांणी आज पर्यंत 7 तारखे मेरेन ताणें नांवां रजिस्टर जावपाची आसात. फोन नंबर दिल्लो आसा. फोन नंबर म्हळ्यार तो 9851134134. हाजेर ताणें नांव रजिस्टर करपाची आनी रजिस्टर करतकच तांणी एड्रेस दिवपाचो आनी आपल्यागेलें आधार कार्ड तांणी दिवपाक जाय, जेणे करून आमचे जे जजीस येतले ते जजीस घराघरांनी वचून जजमेंट दितले. ताका प्रायजां दवरिल्लीं जी आसात ती प्रायजां 1.5 दिसाच्या गणपतीक आनी 5 दिसाच्या गणपतीक. 5 दिसाचो गणपती जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना 7 आनी 9 मॅक्झिमम जे डेज आसतले तांकां लेगीत ह्या स्पर्धेंत वांटो घेवपाक मेळटा. प्रायजां जावन आसात. फर्स्ट प्रायज 15,000 रुपया, सेकंड प्रायज 12,000 रुपया, थर्ड प्रायज 10,000, फोर्थ प्रायज 8,000, फिफ्थ प्रायज 5,000. तशेंच 5 डेज गणेश जो आसा तांकां लागून 5 डेज, 7 डेज, 9 डेज इतलेच तांकां लागून तशीच प्रायजां आसात. फर्स्ट प्रायज 15,000, सेकंड प्रायज 12,000, थर्ड प्रायज 10,000, फोर्थ प्रायज 8,000, फिफ्थ प्रायज 5,000. इतलेंय करून आमचो आमदार ओगी रावना जाल्यार ताणें म्हणा मुखार की जे पार्टिसिपंट आसतले त्या प्रत्येक पार्टिसिपंटाक 2,000 आमी तांकां एक 2,000 आमी कॉम्प्लिमेंट्स म्हणून आमी तांकां दिवपाचें थारायिल्लें आसा. ही स्पर्धा म्हाका दिसता ह्या आमच्या बाणावले वाठारांत पयले फावट जाता आनी हांव ताका देव बरें करूं. तर सर वेन्झीन हांगासर कांय कार्यक्रम दवरिल्ले आसात. कार्यक्रमान सगळे सहभाग जातकीर जेन्ना विसर्जनाक मुर्ती तुमी हाडटले, मुर्ती हाडटा आसतना सगळ्यांनी आमच्या बाणावलेचे धरून बाणावलेचे सरभोंवतणी जितल्यो ज्यो हांगा नावेली येता, मडगांव येता, ह्या सायडीन फातर्डा येता, करमण्या, ओळ्ळे, ही सगळे गांव जे आसात कोलवा बसून धरून हांगा हाडून विसर्जन हांगासर करपाक जाता. आनी विसर्जना खातीर भरपूर हांगासर सोय दवरिल्ली आसा. सोय दवरता आसतना वेन्झी बाबान खुबशे हांगा बरी स्टडी करून इको फ्रेंडली असो दवरपा खातीर तांणी भरपूर वेवस्था केल्ली आसा. कोणेच कसलोच अपघात ना घडचो हाचे खातीर तांणी वेवस्था केल्ली आसा. हांगा एक बोर्ड दवरिल्ली आसा. तुमची जी मूर्ती तुमची उत्तर पुजा जाली, उत्तर पुजा जातकीर हांगा कांय लोक येवन हांगा पुजा करतात. पुजा जातकीर गणपती व्हरून मुर्ती जी उदकान आमी हें करतात मातशी वेळ बुडयतात तेन्ना बुडोवन जातकीर म्हणजे विसर्जन जातकीर तुमी ती काडून जे आमचे लायफगार्ड्स जे आसतले किंवा आमचे जे व्हॉलंटियर्स आसतले तुमी ती मुर्ती काडून तांच्या हातीन दिवपाक जाता, जें करून मुर्ती विसर्जन जातकीर पांयाक लागची न्ही हाचे खातीर ती वेवस्था करपा खातीर हे दृश्टी आमचे जे आसात ते व्हरून ती मदीं व्हरून ते उदकान सोडटले. आनी हांव मागतां समस्त जे आमचे भोंवतणचे बाणावले
तशेंच आमचे भोंवतणचे जे वाठारांतले लोक आसात आणि सगळ्यांनी ही मुर्त्यो ज्यो आसात तेणी हांगा हाडून ही वेवस्था ही सोय तांणी घेवची. तशेंच ज्यो तुमच्यो घरांतले जो वेस्ट आसतलो त्याचे खातीर हांगासर 3 बास्केट्स दवरिल्ले बॉक्सेस दवरिल्ले आसतली. तुमचे ज्यो फळां सगळे फुलां जी आसात किंवा माटोळेचे सामान आसा किंवा ड्राय वेस्ट 3 बास्केटांनी वेगवेगळे बास्केट्स आसतले ते बास्केट्सांनी तुमी घालचे आणि ते भशेन आमी आमचे मनीस आमच्या वेंजी बाबान जे अरेंजमेंट केल्ले आसा ते मनीस व्हरून ते ताचो वांटो लायतले आणि सगळ्यांनी हाचो लाभ घेवचो अशें आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता. बरें करूं. सो आज जे जितले ही अरेंजमेंट चल्ल्या हांव आमगेले बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी उत्सव समितीक देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक तेंगे हो सपोर्ट नासतना आनी कॉर्डिनेशन नासतना वी कूड हॅव मेड दीस पॉसिबल. हांव WRT डिपार्टमेंटाक देव बरो करूं म्हणटा सुद्दां कित्याक दे हॅव कॉर्डिनेटेड टू गेट मोस्ट ऑफ द डिसिल्टिंग क्लिनिंग एट कोलवा आनी थोडेमान डन. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक देव बरो करूं म्हणून सुद्दां PWD डिपार्टमेंटाक देव बरो करूं म्हणून सुद्दां आनी डिस्ट्रिक्ट हे सगळे डिपार्टमेंट एकठांय जावन आज आमगेले जितले जागे आमी रेडी केल्ल्या ते आज हो जो आउटकम इज बिकॉज ऑफ द कॉर्डिनेशन ऑफ ऑल दीस डिपार्टमेंट्स. आय वूड लायक टू विश ऑल द पीपल ऑफ बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे 7 विलेजी हिंदू कम्युनिटी भाव भयण्यांक wish you a happy Ganesh Chaturthi. Let's have a eco-friendly Ganesh Chaturthi and let's have a safe Visarjan on Sunday and the next days to come. देव बरें करूं. Thank you. सॉरी वेंजी ही आतां करपाक लागले कितली वर्सां जाली? आम जिखोन येयले तेन्नासून 2022 थोडेबान न्हेसोवपाक कॉमेस केल्लो. स्टार्टींग धाकटीशी टीम घेवन टिचरी घेवन थोडे वांगडी घेवन आमी हें कॉमेस केल्लें आनी मोटिवेशन येयलो आमकां. वी गॉट अ लॉट ऑफ सपोर्ट. हांव प्रुडंटाकूय देव बरो करूं सोदता आमगे सावयोक फॉर कवरींग दीस एवरी इयर. 2022 तुमी कवर केला, 23 लास्ट इयरूय and now this year also you have covered. In this year we have upgraded and gone to different other locations, total 5 locations. So this will continue and this year we have started the Ganpati presentation and सजावट competition जे आहा ते कॉमेस केल्ल्या. 1.5 दिसा गणपतीचो आणि 5 दिसा गणपतीचो हें कॉम्पिटिशन दवरल्या and we will continue this every year and we will only improvise it. सो तुमी बाकीच्यांक आतां मागला न्हू हिंगा येवची म्हूण. वर्षी बीन कितले येताले? लास्ट इयर बीन कितले? नॉर्मली कितें जातालें हांगचे लोकल्स जे आसा तेच येताले. आमी पयलीं कित्याक कांय कारणाक लागून लोक येनाशिल्ले सो आमी आतां ते सगळे सरान जे आसा एन्टायर जे तुमी पळोवपाक जाता फाटल्यान व्ह्यूज घेवपाक जाता कित्याक तें आतां इतलें निवळ केल्लें आसा. इवन आमच्यांनी स्विम करून बसूंक जाता अशी परिस्थिती तें आतां उदक आयिल्लें आसा. म्हाका दिसता सरान टेस्टूय केल्लें आसा हाचे बद्दल कांयच दुबाव ना. सगळ्यांनी हांगा हाडून विसर्जन करचें. मेन आमी सार्वजनीक गणपती कडेनूय मागतात तांणी जे पयलीं येताले तशेंच तेणी हांगा येवन हें विसर्जन करचें अशें आमी तांचे कडेन अपील. खारेबांदार रिवर साल पेड्यार जाला न्हू. सो ऑलरेडी लास्ट टायम बी आमी पळयलां की जायतो लोक हांगा येता कित्याक हें क्लीन आहा म्हणून. सो हें उदक क्लीन म्हणल्यार कितें जालां कांय ते पयलीं कितें जाता पोंचे वॉटर बॉडीज जे आसा ताका लागून मातशें दिसता कितें तरी ताका स्मेल येतालो सो तें कांय कारण आसूं शकता पूण तें आतां सरान टेस्ट खारेबांदार कितें जालां ती ऑलरेडी लोक बोवाळ मारता वेंजी बाबू जाणा ती सुवेजान. So no, that is slightly half a kilometer away from this. हिंगा ते भाशेन कांय ना. ना तसलें कांयच ना. सिवरेज बिवरेज हांगा कांयच येना. कांयच ना. सो लोकांक बरें कॅन बी अ गुड प्लेस. गुड प्लेस सर. सो विसर्जना खातीर सामको खास आसा.